आमच्या बापान आमकां पळयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. आमच्या बापान आमकां पळयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगा भुरगीं. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगा भुरगीं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आतांच आमी गितांतल्यान म्हणलां, आमच्या बापान खंय आमकां हे भेटेक आपयल्यांत. व्हडलो फावोर आमचे सवेन ताणें केला. फावो नासतना हे भेटेक ताणें आमकां आपयल्यांत. म्हणटच आमच्या वद्दान आमी करचेंच पडलें न्हय की ही भेट बापाक मानता तसली करची पडली. बापान ही भेट मानून घेवंक जाय. देखून सुरवातेकूच आमच्या अंतस्करणाचेर एक धांवती नदर मारुया. खंय वायट बरें जालां ताचो अदमास करुया, चवकशी करुया आनी फावो थंय त्या त्या पातकांची दूख धरून बोगसणे मागून एमिसाची भेटीक खालतेपणी आतां तयार जावया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया काकलूतकोर, सोमया काकलूतकोर. तूं पातक्यांक कापूंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूतकोर, क्रिस्ता काकलूतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया काकलूतकोर, सोमया काकलूतकोर. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातखां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पवो. आमेन. इल्लोसो वेळो रावून आमच्या साबार गरजां पासत मागुया. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं अगोनीत मोवाळायेचो बाप. तुजे लागीं मागतेल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तुज्या उदारपणान तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर्व आमची पातखां बोगोस आनी जे आमी मागूंक फुडें सरना तेंय तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता देवा सासणाच्या सासनाक. आमेन. आमेन. बागयोन पावलून गालास्याकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आदी जुदेवाचे शास्त्र पाळटालो तेन्ना हांव कसो चलतालो, देवाचे पवित्र सोबेक कसो इस्पा भायर दुमाळो दितालो आनी तिचो नाश करूंक सोदतालो, ते तुमी आयकून जाणत. तशेंच म्हज्या पुर्वजांनी करून दिल्ल्यो चाली राखूंक सावरना तितले उर्बेन हांव बोल्लोलो आनी जुदेव लोकां मदें म्हज्या बरोबरच्यांक हांव कुशीन काडटालो. म्हजे आवयच्या कुसव्यान थावन जाणें म्हाका विचून काडला आनी आपले कुरपे उदेशी म्हाका आपयला. ताका जाय जाल्ले तेन्ना विदेशा मदें आपल्या पुताचे शुभ वर्तमान
हांवें परगटचे खातीर ताणेंच म्हजे भितर ताची ओळख म्हाका दिली. त्याच वेळार कोणाचीच बूद मागिनासतना म्हजे आदीं धर्मदूत जालोल्यांक मेळूंक जेरुजाल्याक वचनासतना आराबेक गेलो आनी परत दमास्काक आयलो. 3 वर्सां उपरांत पेद्रूक पळोवंक जेरुजाल्याक गेलो आनी ताचे सरशी 15 दीस रावलो. सोम्याच्या भावा जाकोबाक काडून दुसरो कोणूच दोमदूत म्हाका मेळूंक ना. हें तुमकां बरयतना हांवें फोट मारूंक ना म्हूण देवा उजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांनी गेलो. जुदियेंत आसलोल्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान वळखनासल्यो. तांणी आयकल्लें तें इतलेंच. आदीं आमकां दुमाळो दितालो तो मनीस ज्या भावाताचो एका वेळार नाश करूंक पळयतालो तोच भावार्थ आतां परगट्टा आनी म्हजे खातीर ती देवाक वाखाणटाली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. सगळीं म्हणया. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. सांद्यांत सांदो म्हजी कूड तुवें घडलाय. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सोयंब म्हणल्यार एक अजाप. सगळीं तुजी कर्तुत्वां अजापाची. ताचे खातीर तुका दिनवासता. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. म्हाका गुप्ती आकारतालोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपांत म्हजी कूड घोट्टालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण ओळख आसली. म्हज्या प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. उद्गार. Salve spora soi soi, salve spora soi soi. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगळीं सुभागी. Salve spora soi soi, salve spora soi soi. Sorve spor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सोनिमान केलो. तिका मारिया म्हणलेली एक भयण आसली. ती सोमयाचें उतर आयकूंक ताच्या पांया लागींच बसून आसली. पूण मार्ता घराच्या राटींनी भारी आरपीट जाताली आनी ताच्या फुड्यान येवन ताणें म्हळें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडला म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी आतबोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पाडून सोमयान म्हळें,
मारता मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण दासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच वस्त गरजेची मारयेन बरो तो वांटो वेचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ म्हज्या भावां भयणीनो, तुमचे मदलो कोण एकलो मोच्यांच्या दुकानार भितर सरलो म्हूण समज, शू शॉप, आनी तुका 3 पारो बऱ्यो लागल्यो. मातसो भोंवलो खरो, पूण 3 पारो तुका बऱ्यो लागल्यो. पयली पार बरी लागली, दुसरी पार तुका आवडली, तिसरी पार तुका आवडली, पूण तिसरी पार ह्या 2 आदल्या पारावन ओदीक बरी आवडली. तिसरी पार ह्या 2 पारावन ओदीक आवडली. बरें हा, आनी ती बरी लागली, ती सगळ्यान बरी लागली, ती तिसरी पार घेवन तूं आतां घरा आयलोय. एकदम बरें. अशेंच कितें बाबा भयणीनो, आयच्याच शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, तातूंत लाजाराच्या घरांत कसली एक घडणी घडली. तुमी जाणात बाबा भयणीनो, जेजू लाजाराच्या घरा गेल्लो ह्या शुभ वर्तमाना प्रमाणे, आनी मारिया आनीक मार्ता ह्यो दोगूय ताच्यो भयणी. आनी म्हाका दिसता जायते पावट घडये वो थोडे पावट तरी जेजू ह्या घरान वेतालो, कित्याक लाजार ताचो बरो इश्ट. आनी तुमी जाणात लाजार मेलो तेन्ना जेजू बरोच खोंतवलो, आनी आमकां शुभ वर्तमानांत सांगता ते भाशेन तो रडलो पर्यान. पूण सदांचे भाशेन घडये तो तांगेर भितर सरलो, आनी ताका असलो देखावो मेळ्ळो की मारिया येवन ताच्या पांयांशी बसून ताचें उतर आयकताली. आनी ताची भयण मार्ता कितें तरी घराच्या राटींनी गुल जावन थंयच भितर उरली. आनी तिका सिनेमेंत कसो जालो आनी म्हणलें, सायबा ती भयणीक सांग, तुज्या पांयांशी बसून आसा ती, तिका सांग म्हाका इल्लोसो आदार कर म्हूण न्हय, सांग न्हय तिका. आनी मागीर तुमी जाणात तो जबाब, मारता मारता कितल्या वस्तूची म्हूण दासती तुका. आतां बाबा भयणीनो, कोणाची कोन्नी जेजूक बरी मानली, कोणें सुबेज ओदीक बरें केलें, कोणें उणें बरें केलें, हाचेर खरेंच उलयतलो म्हणल्यार आमी तातूंत चड पडचें न्ही. पूण म्हजें चिन्ना प्रमाणे म्हाका दिसता दोगांयनी बरें केलें, दोगांनी बरें केलें. घडये जेजूक जाय आसलेलें मारता ताच्या पांयांशी ते घडयेक तेणें उतर आयकल्लें, पूण ती पावंक ना. बरें, भितरल्या राटींनी घुस्पली, हातूंत कांयच वायट ना. पूण दोगांयनी बरें केलें, कित्याक जेजूच्या पांयांशी बसप पळय म्हणल्यार बरें बरें. आनी घराच्योय राटी करूंक बरें, कित्याक आमी संवसारान आसा, आनी संवसारान आसा म्हणटच संवसाराच्योय राटी आमकां लागतात. दोगांयनी बरें केलां, पूण एक मात, हे ते मोचे तुवें विचून काडलें ते तिसरें, ताचो गुडास कर आनी हांगा लाय तें. पूण एक मात, मारयेन ओदीक बरो तो वांटो विचून काडला. आनी जेजूनी तशेंच म्हणलां न्ही, मारता मारयेन बरो तो वांटो वेचून काडला. कित्याक बरो? कित्याक संवसारा मदें आनी ओतमीक वाटा मदें हें ओतमीक नदरेचें सदांच बरें न्हय. म्हणटच जेजूच्या पांयांशी बसप म्हणल्यार ही ओतम्याची गरज, ओतम्याची खबरी. आनी थंय कुजनान आनी खंय तरी आरपीट जावप म्हणल्यार ही आमची कुडीची संवसाराची गरज. म्हणटच हाचे मदें तर आमचें वजन करीत जाल्यार दुबाव बाबा म्हणिनो मारयेन बरो तो वांटो वेचून काडला. पूण दोगांयचोय बरो वांटो, दोगांयचोय बरो वांटो, ओदीक बरो तो मारयेन वेचून काडला. बाबा म्हणिनो हे भाशेन जायते फावटी आमच्या जिवितान घडटा न्हय. आमी जायते फावटी घुस्पता, कितें वेचून काडचें, कितें सोडचें, कित्याक ओदीक बरें, हें केल्यार कशें जातलें, तें केल्यार कशें जातलें, आमी घुस्पता. आमच्या जनाक एक इन्विटेशन आसतलें, बर्थडे इन्विटेशन. त्याच दिसा एका वद्दान स्टेडियमाचेर एक फुटबॉल गेम चलताली, बरी इंटरनॅशनल गेम चलताली.
ताकाय वचूंक जाय. आनी तिसरी वस्त म्हणल्यार ताचो बाबड्याचो कोण मेला, इतेर आसा, मरण आसा. जॉन कितें कोत्ता काय? जॉन कितें कोत्ता? जायतो घुस्पोचो बाबडो गेमूय आसा, कोणाचें बर्थडे सेलिब्रेशन आसा, म्हाका आपयला ती बरी मनशां, आनी बाबडो मेला तोय म्हजो इश्ट. कितें कोत्तलो हांव? सगळें सोडटा आनी इतेराक वेता. तो जाणा हो ताचो इश्ट ताका परतो मेळचो ना. निमणी नदर मारूंक ताका मेळची ना. ही निमणी नदर मारून ताका मातयेक लागून हांव येतलों. असलें आमच्या जिवितांत जायते फावटी जाता बाबा भयणीनो. एक बापूय समज कामाचो नीट आपल्या घरा येता, कित्याक आपली भुरगीं आसात म्हूण जाणा तो, म्हजी पोतीन आसा म्हूण जाणा तो, ती म्हाका तेरसाक रावतली, अमोरेक रावतली, रेस्पेतान नीट उबो घरा येता आनी फॅमिलीच्या वातावरणांत तुय आसता. आनी एक बापूय समज कामाचो येता, नीट बार्रार वेता आनी मागीर बार्रांतल्यान 10, 10:30, 11 रस्तो मेजीत लोकोत लोकोत घरा येता. ही दोन भाशेची खबर. पूण हेंय आमचें जिवीत बाबा भयणीनो. आमकां जायते फावटी अरे बारूय आसा मरे, म्हजे फ्रेंड आसात मरे, बरो टायम पास जाता मरे. हांगाय बी तुजी फामील आसा गरजेचें. सो यू नो वे युअर प्रायोरिटीज आर. खंय कितें विचून काडूंक जाय तें, कितें बरें, कितें चड मोलाचें. बाबा भयणीनो, आमकां हें देवाचें उतर आयज इल्लोसो उजवाड दिता. ताचेर आमी आज नियाळ कोत्ता जाल्यार आमी आज शिकुया. बाबा जॉनान कितें केलां आनी त्या मनशान कितें केलां, कितें जोखलां मेजलां, कितलें बरें तें विचून काडलां, तें आमी जायते फावटी विचून काडूंक आमकां गरजेचें. आनी हें कोत्ता आसतना बाबा भयणीनो आमकां जायते त्रास पडटात. वी सफर अ लॉट ऑफ एगनीज ऑफ इनडिसिजन. कितें करचें, ना करचें, तें सोडचें, हें धरचें, ताका घास मारचो, हें सोडचें, पावल फाटीं मारचें, फुडें व्हरचें. घुस्पोता आमी. बरोच तकलेचेर पासो पेज येता, चिंतमान तो भार येता, तकली फोडूंक पडटा. आनी तरी आसतना बाबा भयणीनो आमी देवाक केन्नाच सोदिना, सायबा तूं म्हाका पाव गा. कित्याक देवाशें वचोनाय तूं? तो सगळें जाणा तुजें, तो सगळें तुजें जाणा. तुजो थाराव कसलो करून तुका दिवंक जाय तो जाणा. ही नोज बेस्ट वॉट टू डू अबाउट युअर लायफ. ताचेशी कित्याक बसना तूं? मारये भाशेन बरो वांटो वेचून काडला, तो बरो वांटो काडूंक तूं देवाची पांयाशी कित्याक बसनाय? वाय डोंट यू सिट एट हिज फीट? आमच्या जिवितांत जशें आतां आसा म्हणटालो, जायत्या घुस्पोगदळाक आमी सांपडटा. वी सफर दीज एगनीज मेनी टायम्स इन आवर लायफ्स. काजार जावं ओ आंकवार रावं, पाद्री जावं ओ ना पाद्री जावं, माद्र जावं ओ ना माद्र जावं, भायल्या देशान म्हज्या पोटाक लागून वचूं ओ म्हजी फामील हांगाच आहा, म्हाका रावन दिसता हांगाच रावन गोंयांच रावन काम करूं, बोटीर वचूं काय हांगाच रावन म्हजो दिसपट्टो ग्रास जोडूं, दोतोरान सांगलां म्हज्या काळजाचें ऑपरेशन आसा तें करूं वो ना, मरतलो वाचतलो म्हूण सांगलां पूण कोत्ता. आय टेक अ डिसिजन, वय ना करून करून. आनी भाशेन बाबा म्हणिनो आमी जिवीत सारता, हें आमचें जिवीत. एक वायट सांगात आसा वायट इश्टांचो, तांचे बरोबर भोंव पिड्यार जावं ओ म्हजो रेस्पेद सांबाळूं बरे रस्त्यार रावूं, ओ कोणाचें म्हाका भाट मेळटा चोरूंक मेळटा बरो चान्स आसा, दुरीक तर मातशें भायर काडीत जाल्यार बरी प्रॉपर्टी म्हजी जाता, करूं वा ना करूं. आय एम सफरींग एगनीज. कितें बरें तें सांग म्हाका, कित्याक देवाक उलो मारिनाय? बाबा म्हणिनो हे भाशेन असल्या वेळार कित्याक तूं देवाक उलो मारिनाय? दुसरे सुवातेर देव आमकां चड म्हत्वाचो म्हूण मारिया आमकां दाखयता. दोनूय संवसारी वस्तू मध्ये आनी आत्म्याच्या वस्तू मध्ये, स्वर्गाच्या वस्तू मध्ये देव आमकां चड म्हत्वाचो म्हूण दाखयता. गोडे बाबा म्हणिनो मारता हे घडणेंत आयज आमी आयकयलें, ते घडणेंत गोडे मातशें भितर उरलें, संवसारीचें राटीचें कशें दिसलें आनी तिका गोडे आमी तेजेर फातर मारता तें तसलें. पूण अशीं मारतान जायते फावटी आदीं जेजूच्या पांयाशी बसून ताचें आयकलां आसतलें. म्हाका दुबाव ना, तें बरें घोराणें. म्हणटच आमी मारये भाशेन वो मारताय भाशेन आमच्या जिवितान हो बॅलन्स सांबाळूंक चड म्हत्वाचो. हो बॅलन्स सांबाळूंक आमचो जिविताचो बॅलन्स म्हणटात तो. जरूय आमी बाबा म्हणून ह्या संवसारांतली मनशां आनी संवसार आमकां चुकोना, ह्या संवसारान आमी जिवंकूच जाय. आमी कितें खातले तर ना जाल्यार, कितें आमी जेवतले तर, कितें आमी न्हेसतले तर, आमी संवसारान जियेता म्हणटच ह्यो संवसाराची राटी आमकां लागतातूच, हातूंत दुबावूच ना. बट दॅट डजंट मीन दॅट यू आर ऑफ द वर्ल्ड ऑल द टायम. नो, आय स्ट्रायक अ बॅलन्स. म्हणजे बाबा देवाचें कितें तें देवाक
आनी म्हज्या संवसाराचें हांव कितें संवसाराक हे भाशेन म्हज्या जिवितान हो बॅलन्स स्ट्रायक करून हांव जियेतां आनी हो बॅलन्स करता तेन्ना देवाच्या वस्तूंक हांव चड मान दितां. देव म्हज्या जिवितान पयलो काल पासून बाबा म्हणून आमी नियाळ करतली सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सोबतेन, सगळ्या तुज्या मनान तुज्या सर्वेस्परा देवाचो तूं मोग करतलोय. गॉड फर्स्ट अँड ऑलवेज द फर्स्ट. ह्या संवसाराच्या राट्या मदें तो पयलो म्हज्या जिवितान बाबा म्हणून. आनीक हे भाशेन आमचें जिवीत ह्या संवसाराच्या राट्यां मदें पयली वस्त आमी विचून काडटा ती आमचो देव. आनी जेजू पासून म्हणटा न्ही पयलें म्हणटा सर्गींचें राज सोदात आनी हेर आनी ताचें प्रमाणीकपण सोदात आनी हेर सगल्यो वस्तू तुमकां दितलेत. आनी जेजू अशें म्हणटा जंय तुजो थेवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसा. म्हजो थेवो खंय गाय बाबा म्हणून. इफ आय कंपेर माय अर्थली थिंग्स, वर्ल्डली थिंग्स and godly things, spiritual things, where are my priorities? Where is my treasure? Where is my heart? हें तर विचारीत जाल्यार भावभयणीनो आमकां गमतलें आमच्या जिविताचो सुमार आमी खंय पासून आमचें काळीज उडटा तें, खंय पासून आमचें मन उडटा तें, खंय पासून आमचें काळीज आमचें जिवीत ओडटा तें हें आमकां कळटलें. आनी हें सांगून निमणें हांव भाग्योन पावलूच्या जिविताचेर नदर मारून सांगता. भाग्योन पावलूय तसोच पयल्या वाचपार आमकां मेळ्ळा. तो खंय वेता म्हूण नको आसलेलो, संवसाराचे वाटेन वो देवाचे वाटेन. हांवचे तूं ताच्या मनाचेर उजो वाडयता आनी म्हणटा तो अरे आयज पासून ताणें म्हणलां एका तेंपार म्हणटा हांव इतलो जेजूचो दुस्मान आसलेलो, देवाचे पोरजेक म्हणटा दुमाळो दितालो, वयता थंय फुटी घालतालो आनी आतां म्हणटा ताचे कृपेच्या पाकवणाचेर देवान म्हाका जेजून म्हाका सांबाळला आनी आतां दुसरोच मनीस जाला. आतां जेजू पासून हांव जियेतां. बाबा म्हणून एका तेंपार सगलो संवसाराच्या लोटान भोंवतालो भाग्योन पावलू आतां देवाच्या लोटान भोंवता, देवाच्या मोगान पडला, देवा पासो जीव दिवंक तयार जाला आनी खरें देवा पासो तो मेला. ताची देख घेवन आमी सदांच बाबा म्हणून देवाक जाय तेंच करूंक दोन वस्तू मदें संवसारी आनी देवाच्या वस्तू मदें आमी बरें तें विचून काडूंक, देवाच्यो वस्तू ती विचून काडूंक. वी टू सी आवर प्रायोरिटीज बिफोर गॉड. आनी आयज जबाब दिला तो आमच्या सदांच मनान धरून. इतलेंच म्हणून आमी ह्या देवाच्या इतराचो नियाळ काबार करुया. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. आमेन. कोतकोती काळजा सायबा बेटोळी करता तुका. कोतकोती काळजा सायबा बेटोळी करता तुका. तुझे आदि मोगान जेजू आयज आमची काळजा कोरिता. तुझ्या मोगान ती उरपाय, तुझ्या मोगान ती एकठांय. म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्रवेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा बापा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं ओदीक आनी ओदीक पवित्र कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो
आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचेय किरकोळ ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातूंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्च, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगोटया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमताव, तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगोठाव, तुज्या येण्याक आमी अंतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगल्या यज्ञकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सोदरून मरून गेल्या ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. वार मारये देवाची माई सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या निर्मळ पोती सांगाती, भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर किरीत भाशेन आमच्या भाग्यवन जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताजे सांगता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदरांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयलें प्रार्थन सगळे भक्तीन सगळ्या भावार्थान आमचो पाय म्हूण आतां आमी खालतिकायेन उलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं,
तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबासकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक. आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटी आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्याशी सांग म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मुखान शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी बापाची भुरगीं सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण जेज्या अस्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. आमेन. Ashita karismoche swati erak ducha rakurauta dispote meluk moga mocha. Ashita karismoche swati erak ducha rakurauta dispote milu moka mocha. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बराबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवणखाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं, असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाची बे आतां सोबी क्रिस्ता शांती गोरा सोल्या सुर्गी कृपा आमचेर देवली देवकारा आतां दिवया देवकारा आतां